महिमा तो सोबीतकायेचो देव आसा. ताचे थांय आमचें जिवीत आसा आनी तें जिवीत घेवन आमी चलता हर एका दिसा, हर एका वेळार, कित्याक तो सोबीत आसा. ह्या देवाक ह्या वेळार वाखाणया. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Lord Jesus. Praise you, Lord Jesus. Love you, Lord Jesus. Thank you, Abba Father. Praise you, Abba Father. Love you, Abba Father. Thank you, Holy Spirit. Praise you, Holy Spirit. Love you, Holy Spirit. ह्या वेळार अन्य भाशेन आमी आमच्या देवाक दिनवासुया. लिगा भाशांदारामा सिकीत रमा सोब्रहीना माराबा लिगा भाशांदाराबा सिकीत रमा सेकेत रलांदारा ही ना माराबा ओबो शेखेत रमा सिखात रलांदे. ओ ग्लोरिया, महिमा, स्तुती आनी वाखाणी. पळयात, लोकगणतीचो सवो अवेस्वर आनी 22वी ओळ आमकां सांगता, सर्वेस्परान मोजेसा कडेन उलोवन तांकां म्हळें, आरोना आनी ताच्या पुतां कडेन अशें उलय, इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक जाय असो तुमी तांकां म्हणटल्यात, सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक आनी तुका सांबाळूंक, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो परजळ तुजेर घालूंक आनी तुका प्रसन्न जावं. 26वी ओळ आमकां सांगता, सर्वेस्पर आपलें मुखामळ तुका दाखोवंक आनी तुका शांती दिवं. आनी 27वी ओळ, हे परी इस्रायलाच्या पुता दुवांचेर म्हजें नांव, पुता दुवांचेर म्हजें नांव घेतलें आनी हांव तांचेर आशिर्वाद घालता. मोगाच्या भाव भयणांनो, जुन्या करारान आमी पळयल्या, ज्या वेळार मोयजेसान इस्रायल परचेक इजिप्तांतली भायर काडली, त्या वेळार आरोन आनी तेंच्या पुतांकां सर्वेस्परान आज्ञा दिली की तूं इस्रायला तुमी इस्रायलाच्या पुता धुवांचेर आशिर्वाद घालूंक अशें म्हणटल्यात की सर्वेस्पर तुजेर आशिर्वाद घालूंक आनी तुका सांबाळूंक. आनी सगळे आशिर्वाद ज्या वेळार आरोन आनी तेचे भुरगे डिक्लेर करतले, त्या वेळार ती परजा आशिर्वादीत जातली. पूण मोगाच्या भाव भयणांनो, नव्या करारान स्वामी जेजू क्रिस्त येयलो आनी सगळें बदलून गेलें. आतां आमी जेजू क्रिस्ता वरवीं ब्लॅस आसा. आदी फुडेंच ब्लॅस आसा. आमचें जिवीत, आमचें कुटूंब ब्लॅस आसा. आनी हें कोणाक लागून? जेजू क्रिस्ताक लागून. जेजू क्रिस्ताक लागून. पयले पयले जुन्या करारान, मोगाच्या भाव भयणांनो, आरोन आनी ताचे भूत इस्रायलाक आशिर्वाद दिताले, जशी देवाची आज्ञा आसा. पूण आतां देवान आमकां ऑलरेडी आशिर्वादीत केलेली आसात. जायते फावटी आमी म्हणटा, आमच्या आमकां आमी आमी आशिर्वादीत ना आसा, आमचे लागीं कांय ना. ना, ऑलरेडी ते आशिर्वाद तुजे भितर आसात आनी ते आशिर्वाद तुज्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका आसात. देखून सदांच चिंतात, मोगाच्या भाव भयणांनो, आमची नदर आमी आमच्या सोम्याचेर दवरुया, कित्याक तो आशिर्वादीत आसा आनी देखून आयज तूं आनी हांव आशिर्वादीत आसा आनी सगळी अब्रामीक ब्लेसींग आमच्या जण ओ बाशांदी रामा सोब्रहीना माराबा लिगा बाशांदारा बासे केत्र लांबे. हर एक दीस, हर एक वेळ आमी ब्लेस आसा सोम्या जेजू क्रिस्ता. Hallelujah, praise the Lord. Thank you, Father. Gloria, महिमा, स्तुती, आराधना. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन खुरीस आमच्या शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन खुरीस आमच्या शांतीपणाच्या, पाटलावदार आमी जेजूचे. वेताव आमी सगळ्या संवसाराक, दिताव सगळ्यांक बरी खबर, सांगाता. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुडीस आमच्या शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुडीस आमच्या शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, घेवन कुडीस आमच्या शांतीपणाचे, पाटलावदार आमी जेजूचे, पाटलावदार आमी जेजूचे. Orahina marabasendere, liga bashandara maseke, leshandara basobrina maraba, miantoro bose bria la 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 la, liga bashandara baseke ria la la la, ogo handere mesa baria la ba. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Praise the Lord. देवाक आर्गां, देवाक दिनवास, देवाक स्तुती, देवाक महिमा. जशें आमी गीत गायलां पाटलावदार आमी जेजूचे न्हू. सो ज्या वेळार एक गीत गायता खेरीज भाशेन देवाची जायती महिमा ह्या गित्या वरसून आमच्या जिवितांत येता. पूण खरें सांगूंक जर गेल्यार जाल्यार बाबा जिवितान दोन वाटेचे पाटलावदार आसात. आमेन. एक पाटलावदार आसा, एक पाटलाव करतात कोणाचो, तो म्हटल्यार आपल्या जिवितान खरेंच तो म्हाजो पाटलाव, तो म्हाजो जो आसा तो देव आसा वा तेका हांव लीड करता आनी तो खरोच हांव तेच्या फाटल्यान चलोंक जाय. एक काळजान थावन आमी तेच्या फाटल्यान चलता. ओके, हे एका भाशेचो पाटलाव आसा. आनी दुसरो पाटलाव आसा तो म्हटल्यार फकत एक आमकां कोणाची तरी कोण तरी एक आमकां आमच्या सांगाताक कोण तरी जावो, आमकां एक बॅकअप जावो, आमकां एक आदार दिणारो जावो म्हणून तेचो पाटलाव करता. एक जस्ट एग्जाम्पल घे, हांव एका वेगळ्या भाशेन तुमकां सजमयता. जर तुमी एक गेम खेळतात जाल्यार तर त्या गेमान तुमी कोणाक तुमच्या सायटीन दवरतल्यात, स्ट्रॉंग मनशाक दवरतल्यात वा वीक मनशाक दवरतल्यात. तेचेर तुमी म्हणटल्यात ना ब्रदर, आमी गेमान 100% आमी स्ट्रॉंग मनशाक दवरतले. कित्याक जर स्ट्रॉंग मनशाक जर हांव दवरता जाल्यार 100% म्हाका जाणा हांव जिखतलो. Praise the Lord. पूण जर हांव वीक मनशाक जर दवरता जाल्यार तर 100% जाणा हांव हरतलो म्हणून. सो हेतूनसून आमी कितें पळयता जाल्यार खंयच्याय परिस्थितीन आमकां ती ते गेम आमकां जिखोंक जावो म्हणून आमी तेका फॉलो करता. आमेन. Praise the Lord. पळयात, जर हें गीत जर आमी म्हणटा जाणा आमी पाटलावदार जेजूचे. ओके, हेतून आमी डिक्लेर करता आमी पाटलावदार जेजूचे. पूण हेतून आमकां प्रूफ सांगोंक जायना वा प्रूफ दाखोवंक जायना कितें तर आमी खरोच तेचो पाटलाव करता म्हणून. एक गीत गायल्या उपरांत तुमी तेचो पाटलाव करतात वा ना करतात हें ठरोवंक जायना. Praise the Lord. खंयच्या मनशाकूय ठरोवंक जावचें ना एक गीत गायल्या उपरांत हां हांव तेचो पाटलाव करता म्हणून. प्रेज the Lord. मागीर केन्ना आमकां सजमाता अरे बाबा हांव खरोच तेजो पाटलाव करता, वा केन्ना आमकां दुसऱ्यांका सजमाता तो खरोच पाटलाव करता. जसो फुडचो मनीस तेचें जिवीत आसा तशें तुजें जिवीत जर आसा जाल्यार खरेंच आमी सजमते आमी तेचो पाटलाव करता. आमेन. पळयात, जेजू क्रिस्त आमकां आमच्या जिवितान जावो खरें, ओके, पूण जेजू क्रिस्ता भाशेन ज्या ताका जिवीत जायना ना त्या ताका जेजू क्रिस्त आमच्या जिवितान उतरोचो ना. आमेन. Praise the Lord. सो पयलें जर हांव जर म्हाजे भितर जर जेजू जावो जाल्यार वा हांव जेजूचो पाटलाव करता जाल्यार जेजूचें जिवीत म्हजे भितर येवंक जायें. आमेन. ना तर कितें जातलें, जर जेजू क्रिस्ताचें जिवीत जर तुमचे भितर ना जाल्यार तुमी तोंडान उलयतात आमी पाटलावदार आसा, तुमी तोंडान म्हणटा हांव फॉलो करता, पूण तुवें तोंडान उलोवन तूं चलनाय ना जाल्यार तूं फॉलो कसो करताय. आमेन. जस्ट एग्जाम्पल घेया, जर तूं म्हणटाय हांव तुज्या वांगडा आसा, हांव तुज्या वांगडा आसा, तूं तोंडान म्हणटाय, पूण जसो तो चलता तसो तूं तेज्या फाटल्यान चलनाय ना जाल्यार तो कसो म्हणटलो तूं तेच्या वांगडा आसाय म्हणून. सजमत हांव कितें सांगता तें. सो खूब म्हत्वाचें आसा ज्या वेळार तुमच्या जिवितान ज्या वेळार तुमी चलता त्या वेळार उतरांनी न्हू पूण करण्यांनी पासून आमी देवा सांगाताक आसा हें दाखोवचें पडटा. Praise the Lord. जायतीं जाणां बऱ्या बऱ्या उतरांनी आमी देवाक वाखाणटा, वाखाणुकूच जाय आनी हो आमचो कायदो, पूण त्याच बराबर आमी जर तेका फॉलो करता जाल्यार जसो तेचें जिवीत आसा तशें तुजें जिवीत आसोंक जाय. फर्स्ट जॉन चॅप्टर 1 verse 3 कितें म्हणटा, हय म्हाका ताची वळख आसा अशें जो मनीस म्हणटा आनी तेच्यो आज्ञा पाळना ना तो मनीस म्हणटा एक फटकिरो. Praise the Lord. तो मनीस म्हणटा फटकिरो, ताचें सवें सत ना. ओके, सो कितें जालें, ज्या वेळार आज्ञा पाळूंक ना तेच्या वेळार तुका बायबल सांगता तूं फटकिरो आनी ताचें सवें सत ना. सत ना म्हटल्यार ताचें सवें जेजू ना. Praise the Lord. पळयात हांव तुमकां त्या लायनीचेर व्हरता आनी देव पळयात कितें सांगतलो. पळयात first John. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. पळयात ह्या उतरान न्हू आमकां जायते भाशेची सजमवणी मेळटा. Praise the Lord. Hallelujah. First John chapter 2 verse 3 पळय कितें म्हणटा, जर तर कितें म्हणटा, जर तर आमी ताच्यो आज्ञा पाळता. ओके, जर हांव तेच्यो आज्ञा पाळता हे खुणे वरवीं आमकां ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. म्हटल्यार एक खुणा आसा, त्या खुणे वरवीं आमी जेजू क्रिस्ताक वळखता म्हूण आमकां गमोन येता. पळय देवाचें उतर कितें म्हणटा. Praise the Lord. हय म्हाका ताची वळख आसा. कितें म्हणटा, म्हाका ताची वळख आसा अशें कोण मनीस म्हणत, पूण ताच्यो आज्ञा पाळीत ना जाल्यार तो मनीस फटकिरो, त्या मनशा सवें सत ना. Praise the Lord. त्या मनशा सवें सत ना. पळय जिवितान सगळ्यान म्हत्वाचें आसा उलाप उलोवन जायना पूण करण्यान करून दाखोवंक जाय. Praise the Lord. आयज जर आमी गीत म्हणटा पाटलावदार आमी जेजूचें, पाटलावदार आमी जेजूचें म्हटल्यार कितें, जसो जेजू चल्लो तसो हांव चलतलो. आमेन. जसो जेजू चिंत्ता तसो हांव चिंततलो, जसो जेजू उलयता तशें हांव उलयतलो. पळयात तुमकां तुमच्या तुमचें जिवीत जर बदलोंक जाय जाल्यार तुमकां तुमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक हाडुचो पडटलो. आमेन. तुमकां तुमच्या जिवितान जेजू क्रिस्ताक हाडुचो पडटलो. हालेलुया. खूब म्हत्वाचें आसता बा, ज्या वेळार तूं नव्या जिवितान भितर सरताय त्या वेळार तुज्या जिवितान पाटलावदार ह्यो फकत उतरांनी न्हू पूण करण्यांनी पासून आसोंक जावं. हालेलुया. देखून आयचें जें गीत म्हटलां न्हू पाटलावदार आमी जेजूचें, खूब म्हत्वाचें गोड गीत आसा. कित्याक जाणा, आमी फकत बाबा तें गीत म्हणटा, एक बरें ट्यून आसा, बरो म्युजीक आसा म्हणून, पूण खरेंच हांव तेच्या फाटल्यान आसा कितें, खरेंच जेजू जसो चल्लो तसो हांव चलता कितें, खरोच जेजू जसो जियेलो संवसारान तसो हांव जियेता कितें. आनी हें सगळ्यान म्हत्वाची वस्तू जावन आसा. जर जेजू चल्लो तसो हांव चलता जाल्यार हांव खरो तेचो पाटलावदार जाता. आमेन. फकत उतरांनी न्हू, करण्यानूय हांव तेचो पाटलावदार. सो भोव मोगाचें उतार जावन आसा, पाटलावदार आमी जेजूचे. आमी खरेंच पाटलावदार आसा. हय, येस, खरेंच पाटलाव. पूण सर जर आमी जशें उलयता तशें जर आमच्या जिवितान दाखयता जाल्यार आमकां 100% दुसरी सजमतली खरोच ह्यो जेजू क्रिस्ताचो पाटलावदार आसा. आमेन. Thank you Jesus. ह्या दिसा पासत, ह्या वेळा पासत, ह्या उतरान पासत. तुजी उतरां सासणीक जाका सजमता तो आपलें जिवीत बदलता. जो जिवीत बदलता तो व्हडलें झाड जाता आनी सदां सदां का तो त्या झाडा साय सावलेन रावता. आमेन. गॉड ब्लेस. बाबा देव तुमचो मोग करता आनी सदांच करतलो.